Jesus,
देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय हें आयकोन लक्ष आसलेले थोडे तो येल्याक उलो करता
म्हणालें, तक्षणा तांचे मदल्या एकल्यान धावून वचून एक दर्या आळमे हाडन शिरक्यान बुडयलें आनी एक बडयेक शिरकाव जेजून तांतलें सारके सारके ताच्या मोंठाक धरलें. पूण हेर थोडे म्हणटाले, रावा येलिया ताका बाछाव करूंक येता जाल्यार पळया. जेजून परत्यान व्हडल्या थाळ्यान भोंप मारली आनी प्राण सोडलो. ताणें प्राण सोडतस देवळाचो पडदो वयर थांव सकला पर्यान पिंजून दोन फाळें जालें. भुईंग कांपली, कडपां फुटलीं आनी मेल्ल्यांचे फोंड उक्ते जाले आनी विशव घेवन आसले सभा भक्त जिवंत जाले. आनी जेजूचे जिवनपण जाल्या उपरांत ते फोंडांतले भायर आयले आनी पवित्र शहरांत येवन सभा जनांक दिश्टीक पडले. शतापाती आनी ताचे सांगाता जेजूक पारो करून आसले जन भंय काम आनी घडले ते सगळे पळोवन भोव चड भियेले. नीज जावं देवाचो पूत हो म्हणाले ते. आनी सभा स्त्रियोय थंय पयस उब्यो रावून ह्यो संगती पळयतल्यो. जेजूची सेवा साखरी कर घालिया थांव ताच्या फाटल्यान त्यो आयिल्ल्यो. तांचे मदें उबी आसली मरी मग्दलेन, जाकोबाची आनी जुजेची आवय मरी आनी जेबेदवांच्या पुतांची आवय. जेजू निकेपितात. सांज जाल्या उपरांत आरिमातेयेसो एक ग्रेस्त मनीस जुजे नांवाचो मुखार आयलो. तोय जेजूचो एक शिस्त. तो पिलाता सरशीं गेलो आनी ताणें जेजूची कूड मागली. कूड ताका सोडन दिसय म्हूण पिलातान हुकूम दिली. जुजेन ती देवं नितळ सणाच्या लुगटान गुटलायली आनी ताणें आपणाक समून खडपान पकर्ण केल्ल्या नव्या फणान ती दवरली आनी समाधीच्या तोंडाक व्हडली शिळा लळोवन तो घरा गेलो. पूण मरी मग्दलेन आनी ती दुसरी मरी थंय फोंडा समकर बसोन आसली. देवाचें उतार हें. तुमचे पप्पा सगळीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राह सांगता येईल, तुझी खुशी सगळ्यात जाता खुशी संसारात Thank you.
Good friend, but
पडले सगळे तुझे सनाता श्रेमित तुम सदैव आणि सदैव पॉल तुझे कुछ चेंजेस हनुमान मरिये गुप्पेन मरले सुमित तुझे सनाता श्रेमित तुम सदैव आणि सदैव पॉल तुझे कुछ चेंजेस सुमित जय सनाता श्रेमित तुम सदैव आणि सदैव फॉर तुझे कुशी चेंजेस Ciao!
ascultăm este Sfântul Jesus, ca doar vorbătoria, nu slavă de Domnul. Am făcut să fie în dar, cu de la Dumnezeu, cu de la Zâmpăi, cu de la Dumnezeu, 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 cu Yeah.
सात जण भाव असले पहिलो लग्न झालो आणि भुरगे नसताना मरण पावलो आणि अशा आपल्या बाईलेक ताणें आपल्या भावाक सोडली तेच परी दुसऱ्याक तिसऱ्याक आणि सातव्याक पर्यान तर एकल्याक घडले सगळ्या फाटल्यांनी ती स्त्री मरण पावली तर वेल्ल्यांचे जीवन कोण जवळच्या दिसा त्या सात जणां पैकी कोणाची बायल ती जातली ते साती जण तिच्या लगी लग्न झाले न्ही जेजून तांकां जाप दिवले कितून पर्यान तुमी पडून पडल्यात तुमकां पयत पुस्तकाची समजणी ना देवाची पदवी विशयी ती कळीत ना देखूनच तुमी पडून पडल्यात मेल्ल्यांच्या जिवनपणा वेळार दादल्या आनी स्त्रियो सर्गींच्या आंजा बरी जातली देखून तांकां लग्न आसचें ना आनी मेल्ल्यांच्या जिवनपणा विशयान म्हणजे जाल्यार देवानच तुमकां सांगिल्लें तें तुमी वाचला न्ही हांव आब्रामाचो देव इजाकाचो देव आनी जाकोबाचो देव तर तो जिव्यांचो देव मेल्ल्यांचो न्ही लोकांनी हें आयकलें आनी ताचे शिकोवणेंत ते सगळे बीजबीज जाले देवाचें उतार हें Yeah.
लाजराचें मरण सांजुआ प्रमाणे येशु ख्रिस्ताची शुभवार्ता बेथानिया लाजर नावाचो कोण एकलो पिडेन पडल्लो मरी आनी तिची भयण मार्था तेंची येताली मरी म्हळ्यार सुम्यांच्या पांयांक सुगंध तेल माखून आपल्या केसांनी ताचे पांय पुसल्ले ती वायटान पडल्लो लाजार मरयेचो भाव सुम्या तुजो मोगाचो इश्ट पिडेंत आसा म्हणून भयणीनी जेजूक सांगून धाडलें ही खबर आयकतस जेजू म्हणालो ही पिडा ताका मरण हाडच्याक न्हय तिचे वरवीं देवाची महिमा उजवाडावची आसा देवाच्या पुताक तिचे वरवीं महिमा लाभोवंक आसा जेजूक मारतसो आनी तिचे भयणी मरयेसो आनी लाजरसो मोग आसलो तरी लाजार पिडेंत आसा म्हणली खबर मेळ्ळ्या उपरांतय जेजू आसलो तेस सुवातेर आनीक 2 दीस रावलो उपरांत ताणें आपल्या शिसा लागीं म्हळें येया आनी जुदेयाक पाटिया शिस म्हणाले मेस्त्री आत्तां जुदेव तुका फातरोंक सोदताले आनी तूं थंयच पाटी वेताय जेजून जाप दिली 1 दिसाक 12 घंटे आसात न्हय दिसा उजवाडाक चलता तो मनीस आदलोन पडना कित्याक ताका ह्या संवसाराचो उजवाड दिसता पूण रातीक चलता तो आदलोन पडटा कित्याक ताका उजवाड दिसना इतलें सांगून ताणें परत्यान म्हळें आमचो इश्ट लाजार न्हिदला हांवें वचून ताका उठय जाय ताजे शिस्त ताका म्हणाले सुम्या ताका न्हीद पडला जाल्यार तो बरो जातलो पूण जेजू लाजराच्या मरणा विशयान उलयलो पूण शिस्त न्हिदेच्या विशयवा विशयान म्हूण समजाले देखून जेजून तांकां स्पश्ट सांगलें लाजार मरण पावला पूण हांव थंय नातुल्लो देखून तुमचे पासो संतोश पावता हे सर्व तुमी सत्मनिशें घडला येया आनी आतां ताजे सरशी वसोया तवळ जवळो म्हणटात तो तोमास आपल्या सांगाती शिसा लागीं म्हणालो आमी वचोन ताजे सांगाता मरोया देवाचे उतार हे Yeah.
पाहून कबलीच्या म्हणजे ती मुगाच्या पुत्राची आमच्या सुनी आसूर येशु ख्रिस्ताची पुरे निरा वाटत माने देऊ आमच्या
कृष्णाच्या भाषा Thank you.
तुझ्या भूतकाळीस्ताचे तुझ्या काळजा संगे Jesu Krista ce șupoartă. Jesu Ion Pautana, Lazara Fernandovor, Char de Sale, Montaca Căli Sale, Betania, Jerusalem, Poes Natalai, Sumar Don Mai Lambiter Asalai Muniet, Shaharanche Sabar, Sudev, Martha, Ani Muriek Medo, Tancha, Havacha, Morna Upran, Tanka Busong Mon, Aile, Jesu, yata mhanun aikatas Martha taka melavun mhanun phude geli. Pun muri gharas ravli. Jesu palavun Martha mhanun sumya
तू हांगा आसलो जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो पूण आतां जाल्यार देवा लागचें तुवें मागलेलें सगळें देव तुका दितलो म्हण हांव जाणा जेजून तिका म्हळें तुजो भाव जिवांत उरतलो मार्ता म्हणाली तो निमाण्या दिसा पुनर्जिवनपणा वेळार जिवांत उरतलो म्हण हांव जाणा जेजून तिका सांगलें हांवूंसो पुनर्जिवनपण आनी जीव जो कोण म्हाका सतमणटा तो मोरा जाल्यारय जियेतलो आनी जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सतमणटा तो सतना मोरासो ना हें तूं सतमणटाय तिणें जाप दिली वय सुम्या संवसारांत येवंसो आसलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तुमसो म्हूण हांव सतमणटा देवाचें उतार हें सर्वे स्कोरा
Thank you.
Jai Ki Bhagwan Sa
या मिसाचे इरादे गरचाल मौक में सेता आलिसिस जानी को टामू सांग अप्रैल पहला बड़ो तशेंस देवदिन सल्ला अमचा बाबा गिलबर्ट पिंटो पसोती या मिसाचे बलिदान बड़ार मा किया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नाफवी आमच्या समी जो क्रिस्तरी कृपा देवासो मोग आणि पवित्रात्म्याचं एक वर तुमचे सोवे आसो क्रिस्त ते मोगाच्या भावन आणि बेनीनो तशेंच दुखेस कुट माधारणो मोरान कोणाकच सुकोंक जायना मोरान कोणाकच आडोंक जायना पूण आमच्या सोमयान जेजू क्रिस्तान कुर्साच्या मरणावरवे पुनर्जीवन जावन नवो अर्थ नवो भरवसो आमकां दिला त्याच भरवशान जियोन त्याच बाबार्थान जियोन आमच्या बाबांनी सर्गींचे इनाम जोडून घेतला तर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार प्रत्येक रितीन देवा दिन जाल्ल्या आमच्या बाबा पासून मागया तो सर्वेश्वर देव तांकां आपल्या गोपांत घेवन दी म्हूण हे पवित्र फावो ते परिवंट घेवचे खातीर आमचीं पातकां वळखून घेवया हांव बाकी सर पुलवेदार देवा आनी तुमकां बाबा बेनीनो म्हजो उण्यांव सारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडान सारून वायट धरून बरें धरून हांवें सायकनी पातकां केल्या ओम स्वापराद ओम स्वापराद ओम सो गोड अपराद ह्या पासून घेवन स्वामकार मरे सगळ्या देवतान भक्ता आनी तुमकां बाबा बेनीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनाती करा तुम प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळ करूं आणि आमची पातकां बसून आमकां ससनाच्या जिवेता पावूं देवा आमच्या बापा तुझ्या गोपान पातक्यांक मेळटा काकुळतीचो सागर आणि भाग्यवंताक सुखस समदेर गिलबाट आमच्या बाबाचे कूड आज आम्ही भाऊपणाच्या मोगान मातयेक लायता तर ह्या विनाशी जिवितांतल्या बातम्या जंटली ताका सोडून तुझ्या विसरल्या संगात हे ससणे सुखान आमकां वांटोव दे आणि पुनर्जीवनपणाच्या दिसा कुडयात्म्या सयत ताका रोप रोप भोगूंक पावय आमच्या सोमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता बरपे तो करो देव तुझे समय पवित्रात्म्याच्या एकपणान जी येत आणि राजवट चलयता ससनाच्या ससना हांव पावलून कोरिंदकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पात्रांतलें वसात बाबा भयणीनो संवसारी आसा तें आमचें पिडार म्हणजे कूड म्हणलो आमचो तोंब मोडून गेलो जाल्यारय देवान तयार केल्लो म्हणजे हातांनी बांदिनातुल्लो ससनाचो निवास आमकां सरकार तयार आसा म्हूण आमी जाणा ह्या पासत आमी सदांच धैरान जियेताव आमी कुडींत वस्ती करीसर सोम्या तावन पयस आसा म्हूण आमी जाणा कित्याक आमी आमच्या दोळ्याचे दिश्टीन न्हय बगार बावर्थच्या उजवाडान चलता आमचे धैर्य विशेश देखून आमचे हे कुडीचे बिडार सोडन सोम्याच्या घरा वचून रावचे बरें म्हूण आमकां दिसता देखून आमी सोम्या सवे आसूं वा ताचे तावन पयस आसूं ताका मानवन चलचो
आमचो एकच उद्देश कुडीच्या जीवनात केल्या बऱ्या वा खोट्या कामाचो प्रतिफळ आपणाक लाभचे खातीर हर एकल्यान देवाच्या नितीसयासना उरीर झटपेक उबे रावचे पडटले. देवाचे उतार हे सो आसो सर्वे स्पर्धेवा सोडवणेच्या आनंदा भरताय माका. तू सोजो आसो सर्वे स्पर्धेवा सोडवणेच्या आनंदा भरताय माका. गुन्यावांचे बोक्साणे जाका तू दिताय जाचे पाताक धून काढताय तो मनीस भागी. सर्वेस परा मुखार जाका गुन्याव ना अंतस्करणान खपाटना तो मनीस भागी. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसो लुका प्रमाणे जिजो क्रिस्त शुभ वार्ता. त्यावेळी जेसू नाईन नावाच्या एक शहरात गेलो. ताजे शिष्य आणि वड एक लोकांचो मोय ताज्या संगाता गेलो. शहराच्या दरवट्या सरशी पावताना एक मेल्ल्या मनशाक मातयेक पावंक भायर व्हरताले. मेल्लो मनीस आवयक एकलोच पोवतो. ती एक विधव शहरांतल्या लोकांचो वडेक जो मो तिचे संगात आसलो.
सोमियान तिका पडयेचो आस ताचे काळीज कण वडयन भरलें. रडो नाका म्हणालो तो तिका आनी मुखार सरन तुंबाक ताणें हात लायलो. कांदेली थंयच उबें रावलें. तो व्हड जेसून म्हणें, तरणाट्या हांव तुका सांगतां उठ. तो व्हड मेल्लो उठोन बसलो आनी उलोवंक लागलो. जेजून ताका ताचे आवय आदीन केलो. सोमेस्तां भियेलीं आनी देवाचें स्तुतीकरण म्हणालीं, व्हड एक प्रवादी आमचे मदें उठला. देव आपल्या परजेची भेट करूंक आयला. जेजू विशांतली ही कोबार सगळ्या जुदयांत आनी भोंवतणीच्या सगळ्या गांवांनी विस्तारली. देवाचें उतरये क्रिस्त तें मोगाच्या भवनांत बेनिनो दुखेस कुटमादारानो. एका मरणाच्या फोंडार अशें उतरां बरोवन आसलें, येस्टरडे आय वॉज जस्ट लायक यू, टुमारो यू वील बी जस्ट लायक मी. तशें म्हळ्यार काल हांव तुमचे बरी आसलो, फाल्यां हांव तुमचे बरी जातलो. हीं उतरां मनशाच्या आदीन येतलीं वर्तें सत परगट करतात. कित्याक फोंडांतलो मनीस कितें आमकां सांगता? तो म्हणटा, हांव काल तुमचे बरी आसलो म्हळ्यार हांव काम करनासलो, हांव वाचनासलो, हांव खेळनासलो, हांव हेरांच्या गरजांक पावनासलो, पूण फाल्यां तूं म्हजे बरी जातलो म्हळ्यार मरण निश्चीत. मरण सोपोवंक जायना. मरणाक आमी मरणाक एस्केप करूंक जायना. कित्याक मरण हरयेकल्याक शाश्वीत. तशेंच पापा फ्रांसीस म्हणटा, कुर्सा विणेची येता तर, कुर्सा विणे बांदता तर, कुर्सा विणे परगटता तर आमी सोमयाची न्हय. कित्याक कुरीस आमकां जैताच्या वाटेक, कुरीस आमकां सासणी जिविताच्या वाटेक व्हरता. कित्याक कुरीस आमकां सर्गींचें इनाम दिता. सांत पावल म्हणटा, म्हाका वांचचें म्हळ्यार क्रिस्त, मरचें म्हळ्यार क्रिस्त फायदो. सांतारेस ल्हान आसतना आपल्या आवयक म्हणाली, तूं मेल्यार कितलें बरें आसलें. ह्या वेळार तिच्या भयणीन तिचें तोंड दंपलें. त्या वेळार सांतारेस म्हणाली, जर तर म्हजी आवय मोरान पावली तर सर्गींचें इनाम जपतली, सर्गींच्या बापाच्या घरांत आसतली म्हणाली. कित्याक तिका सर्गींच्या इनामा विशयान कळीत आसलें. आसिचो सांत फ्रांसीस म्हणालो, देवाचेर पातयेनो मरणाची घडी येता आसतना म्हणालो, मोरान म्हजें भयण, मोरान म्हजें सर्वस्व म्हणालो. तर मोगाचे भावनान बेनी न्हू, मोरान कोणाकच सुकोवंक जायना. कोणा वरवीं आमकां मोरणांत हांव एस्केप करूंक जायना. मोरान आमकां शाश्वत. त्याच मोरणाक आमच्या भावान वेग मारला. त्याच मोरान सासणी जिवेताचें पैन ताणें आराम केला आनी तो सर्गाच्या पैनार आसा. कित्याक आयचे सुवातेंत आमी दोनदार वटे पळयता. पयल्यान एक पुरशां वेवसव नायन शहरांत हांव थंयसर येता आसतना आमी पळयता जायतो लोक विधवश्री तरणाटो मोरान पावलें घडीत. तें नायन शहरांत हांव त्या शहरांत हांव पयन करून पुरशांव काडण्यात येले. आनी एक आमी पुरशांव पळयता, जिवितासो पुरशांव, जिवितासो केंद्र जावन आसलो जेजू क्रिस्त आसलो, शीस आसले, लोक आसलो, आनी थंयसर बरवसो धैर सक्कडी आसलें. त्या शहराच्या दरवट्या लागीं कितें घडलें? दोनी पुरशांव थंयसर भेटतात. जेजू क्रिस्त मरणासो जिवनपणासो बरवसो त्या तरणाट्याक जिवन केलें. पवित्र पुस्तकाक आमी नदर घाली तर तीन गणितां आमकां उठोवन उठोवन पुनर्जिवनपणासो बरवसो आमकां दाखयतात. पयलें जायराचे दू मोरान पावल्या वेळार जेजू त्या घराक पावता, थंयसर बोबाट आयकता, वेळाप आयकता, सक्कडी आयकता. पूण जेजू सलीनींतल्या घडये येता आनी थाली ताकून म्हणटा, सलये उठ म्हणटा. दुसरें घडीत हाचे सुवातेन आमी आयकलें, नायन शहरांत घडलेलें. तिसरें घडीत लाजरस मरण पावल्या वेळार जेजू थंयसर पावता आनी लाजरसाक जीवन करता. अशें म्हळ्यार आमकां तिनूय गणितां आपणें दितात. आमी पुनर्जिवनपणाची मनशां, आमचें मोरान आखेर न्हय. आमी आनी एक जिविताक जल्माता म्हणून, कित्याक
मोरान देवाक बेरचे विधान मरणव मुखांत्र देवाक आमी रूप रूप पळोवंक शकता मरणवरवी आमी नव्या जिविताक जल्माता जेजूस म्हणटा येया म्हजे सरशी सुमेस्त कश्ट जाताल्यानो आनी वो जल्मवयताल्यानो हांव तुमकां विशेव दितालो तशेंच आमी आमच्या मरणाक आयते रावूंक जाय कित्याक गब्रियल मार्शेल तत्वशास्त्र म्हणटा मरणावरवी आमच्या मोगाच्या मनशाच्या मरणावरवी आमकां आमच्या मरणाचो अणभोग जाता तर मोगाच्या भावन आनी बेनीन एका बरयणारान सांगलें आसा आपल्या बुकांत मोरान म्हळ्यार संवसारांत उजवाड दवरून वेसो जॉन रस्किना आपल्या बुकांत बरयता एक पावटी एकलो व्यक्ती सांजेच्या वेळार तो बसून आसता आसतना एकलो व्यक्ती दिवे पेटोवन आसलो दिवे पेटोवन मुखार मुखार वेता आसतना तो व्यक्ती कोण म्हणून दिसना थोड्या वेळान तो ना पयस जाता पूण दिवो थंयसर पेटोवन आसता उपरांत जॉन रस्किना आपल्या बुकांत बरयता जिवीत म्हळ्यार इतलेंच संवसारांत उजवाड दवरून वेसो कसलो उजवाड आमचो भाव ह्या संवसारांत दवरून गेला मागण्याचो उजवाड बावर्थाचो उजवाड बोक्सण्याचो उजवाड तर मोगाच्या भावन आनी बेनीनो आमच्या भावान उजवाड दवरला मागण्याचो बावर्थाचो बोक्सण्याचो वस्त उजवाड आमी जेव्या आमच्याय जिवितांत वो उजवाड आमी पेटोवन दवरया रस्त खोजी पेटोवन दिता स्वीकार करून परता खुशी तुझी करूंक येता आगार तुजो विमता म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पुदवेदारा देव बाबापाक मंत असलें जावं दे म्हूण मागात सर्वेस्परा गेलबर तुजे साकरा तुका आमी आज बेडयता तो यज्ञ दया करून मानून घे आनी सर्गींच्या उपायान ताका नितळ निर्मळ कर आनी तुज्या आनी तुज्या वैभवांत बागी जावं जियोंक ताका घे म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नाफवी सर्वेस्वर तुमचे सवय आसूं आमचे काळजांव वारुया सर्वेस्वराक आमच्या देवा दीन वासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्र आणी ससनाच्या देवा सर काळीन सर्वते जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवे आम्ही तुका दिन वासू फावो व काय दोन्ही तेसू आणि आमच्या फायद्यासू सगळी आम्ही मरण जावच्या जेजू आपूण एकलो स्मरण काबूल जालो तुजे खातीर ससना आमी समेस्तां जिवच्या आनी एकल्यान आपलो जीव दिलो देखून देवदूतान निदळ बरा सांगा ती संतोशान आमी तुजे स्तुती गायता
बापा करोस तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्या दाडून ही देणी पवित्र कर्मणा मागता हांव जाऊन ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूडू आनी रगत आपलेच कशेन कस्मरण सुसंकेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो कदीन वासून तो मोडलो तो आपल्याक सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी कयात ही म्हजी कोडू तुमचे पासून समर्पणचे ते स्परिजा बांदतच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यांदीन वाचलो ती आपल्याक सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आनलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें मुखसाण मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासा करात बावर तसो गोट परगटूया सोमया जेजू तुझे मन आमी बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी वो जिवीतासो उंडो आनी सोडूंचे काल तुका समर्पित तुजे मुखार येवंक आनी सभा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूचे कुडान रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पिट पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या जाकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय सर्वेस्परा तुजे साकरा गिल्बर्ट पिंटोची काकूत कर ताका ह्या संवसारांतलो आयच्या दिसा तुवें आपोवन व्हेलोय जसो पवी स्नाना वरवीं जेजू बराबर तो मेळ्ळो तसेंच ताचे बराबर तो पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणासो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्वगतेंत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखा मळपळो फावो कर आमा समेस्तांचे दायक कर म्हण हांवें मागता अंकार मरये देवाचे माये सांगाती भगवंत झुजे ती सपती भगवंत धर्मदूत भगवंत राखण बडवे आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी माहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास वरवीं त्यास सांगाता त्यासू थंय पवित्रात्म्याच्या एक पोणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाचा ससना आमच्या सुरुंदराची आज्ञा म्हणून धरून ताणें केलेलें प्रार्थन दीर्घेन म्हणूया आमच्या बापा सर्गेच्या तुजे नाम पवित्रा तुजे राज समकार्य तुजे कुशी सरकार जाता तशी संसारांचा सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां आनी फार दैगुण्याची वेतान सवस काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सरोंदराचे जो प्रेस्त जेने बरवशान अत्रेकतले आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतले सुटय आनी सर आकांतले वाटय
समिया जिजो क्रेस्ता तुम्हें जदर नु तामणे तुमकां शांति दवरता मजी शांति तुमकां दिता आमच्या पात कचर नाही पुन रेपो विसभेच्या बावर तरी देश घाल आनी खुशे परमेश्वर शांती दी आनी एक वडान समाळ तुझी येताय आनी रस वर्सला येताय ससनाच्या ससनाक समियाची शांती काळ तुमचे सगळे आसो माय मग सगुर जावं एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेले संसाराचे पाप करतेले आमची काकृत काकृत देवाचे शेले संसाराचे पाप करतेले आमची काकृत ही देवाची शैली संसाराचे पाप करता ती या शैलीच्या जीवनात आपल्या सुभाग्य ಈಗ ಕ್ರಿಸ್ತ ಪ್ರಸಾದ ಸ್ವೀಕರಿಸುವ ಸಮಯ ಈ ಕ್ರಿಸ್ತ ಪ್ರಸಾದ ಒಂದು ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರ ಪರಮ ಸಂಸ್ಕಾರ ಅದರಿಂದ ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರು ಮಾತ್ರ ಅದನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸುವುದು ಇತರರು ಇದ್ದಲ್ಲಿ ಇದ್ದು ಮೃತರ ಆತ್ಮಕ್ಕೆ ಶಾಂತಿ ಕೋರುವುದು Jesus
प्रार्थुयां सर पदवीदार थेफा गिलबर्ट पिंटो अम्सबाव या संसारन अंतरुण गेलो आमिया तमेटेले जेजुचा बलिदान वर्पें ताका सर पाकांडले निवार उन्नी तळकर आणि पुनर्जीवन पण संतोष ससनाक बघूंक वर वो उपकार आम्ही मागतो आमच्या सम्या जेजुचे नाफवे मेल्ले कुडियेक मातयेक लावून सोखायदो बाबा ताचे साले परमाने पाळता आसतना धन्य देवाक विश्वासून प्रार्थुया या आमच्या बाबाची आम्ही मातयेक लायता ती विनाशी कोडू सर्वेस पर भक्ताच्या आवर्गांत पुनर्जीवनपणान अविनाशी करूं दजोत्मो भगवंतरे समयांत मेळो अशें मरणाच्या जळांतलो आनी पातकाच्या पासांतलो सुटोवन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गवळ्याच्या कांद्यार सासणीक रायाच्या परिवारांत निरंतर वैभव आनी भगवंत संगात ताका फावूस जावं हे घडी बरबशिया मोगाच्या न्हू आमचो भाव गिलगट गिलबर्ट पिंटो भलायकी ह्या दिसांनी बरी नातली वरच्या दिसा ताका सकाळीं कोवीद कुमगार आनी सेन्स तेलावची माखणी केल्ली आनी सांजे तो देवादीन जाला आनी कंडीत जावनी आमी जाणा तो आज देवा संगी आसा ताणें ताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणाक देवान ताका सर्गेचें इनाम दिलां म्हणलें आमी कंडीत जावनी बरवशान मानून घेता हे आमच्या बाबाक आमच्या पिरगस्त तर्फीन आमी सासणी जिवीत मागता देव ताका ताच्या गोपांत घेवन दी म्हणलें आमच्या सर्वांचें मागणें आनी संगातास दुखेस कुटुंबाक पिरगस्त तर्फीन आमी बुजयता ह्या संदर्भार ह्या संभ्रमान वांटो घेतल्या तुमकां सर्वांक ह्या मरणाची विल्यावरी केल्या गुरकार वाड्या घरांक तिरगसकारांक सैराधेऱ्यांक आनी संगातास पुरबायन कांतरांक आयिल्ल्या गायन पंगडाकी आमी देव बरें करूं म्हणटा आमच्या बाबाच्या आत्म्याक सातव्या दिसाचे मीस परवां सोमारा 27 तारखेर सकाळीं 11:30 वरांचेर हांगासर आसतले दुखेस कुटुंबाच्या तर्फेन तुमकां सर्वांक मोगाचो स्वागत आमी मागता आनी आतां ह्या कुटुंबाक बुजोवन श्रद्धांजली भेटयता गब्रियल तिसऱ्या वाड्याचो वाड्या प्रतिनिधी मनोहर सल्डाना पाळणे आणि मोर्नाची पेट मनशाच्या संवसारी जिवीताची दोन पोंथा पाळण्यान प्रारंभ केल्ले जिवीत पेटेंत आखेर करन सर्गा वाट धरन गेला आमचो मोगाळ गिलबर्ट पिंटो या गिबाम मार्चाच्या 20 आनी 1 तारखेर ताका मरण म्हणल्या सावळेन रेवड गेलो आनी ह्या त्या रेवडतावन ताका सोडोवच्या ते आमी सगळीं सलवल्या गिबाम देवादीन सल्वादोर पिंटो आनी देवादीन लुसी पिंटो हांच्या 4 जाणां भुरग्यां पैकी तिसरो जावन 1950 मार्चाच्या 30 आनी 1 वेर जल्मल्लो 1984 मेयाच्या 7 तारखेर ताचें लग्न क्लेराबाय संगी जाल्लें तेगा भुरग्यांचे घराणें ताचें पयलो डायलन ज्योती संगे लग्न जाला तांकां दोगां भुरगीं आसात आनी तीं आज ह्या मरणाक हजर आसात दुसरो डॅरल ताचें लग्न जीन हाचे लागीं जाला जीन आज हांगासर हजर ना कित्याक म्हळ्यार ह्या 10 दिसां आदीं ते भलायके बरयत एका भुरग्याक प्रसूत जाला तिसरो डॅक्लिन कॅनडा आसा तो येवन पावतलो म्हणल्या उद्देशान मोर्न आज दवरिल्ले पूण पयना संबंदी सरकारी कामां जायनासल्यान ताका आज येवंक साध्य जावंक ना गिबामा विशीं सांगचें तर ताणें ताच्या जिवितांत बावार्थांत तिरासान सांबाळ्ळी आनी हाचें इनाम जावन मोरच्या दीस सकाळीं ताका कुमगार शिवचें पवित्र बाग ताचें जाल्लें सादें ताचें जिवन उलोवणें बारी लेखाचें तो जालो ताचें काम जालें ताचें कुटाम जालें ताचें मागणें रजार जालें
कोणाच्या आर्यावर्याक गेल्लो मनीस न्हय तो, कोणायतांव कितेंय आशेल्लोय मनीस न्हय तो, बगारे हेरांचें बरेंपण पळोवन तो संतोश पावतलो आनी ताका ताच्या जिवितांत कितें देवान फावो केलां तातूंत ताका दादोसकाय आसली. ट्रांसपोर्ट वावरकन कुटांब ताणें पोसल्लें आसा, जैत्यांक ताणें ड्रायवींग शिकयलां, कोणायची वाहनां स्टार्ट जायना तर तीं वचून स्टार्ट करून दिवचें, कोणायच्यो गाडयो पाड जाल्यार ह्या आपार्कलीं रावल्यो जाल्यार कोणी आपयनासतना पळयल्ल्या फुडलें वचून तांच्या त्या समस्यांक स्पंदन करचें असल्या पुऱ्या कामांनी तो संतोश पावतालो. नितळाय आनी फुलांची झाडां म्हळ्यार ताका जिवाची गांठ. शेजारच्यांनी जायतेपणी म्हणलें आसा, आर ओलला म्हणजे गिडा नेटतंडा आयटी एपला पुवा पुंडो म्हणून, आनी हांगासर आमी समजता की तो एक व्हड प्रकृती प्रेमी जावन आसलो. गिब्बमान जिनयेंत मस्त कश्ट पळयल्यात जाल्यारय सुखाचे दिसी देवान ताका पळोवंक फावो केल्ले आमी जनाव. आनी एक ताणें ताच्या जिवितांत व्हडलें मिसांव केल्लें आसा. तें खंयचें म्हळ्यार कुटुंबाची कोणीय आस्पदेंत एडमीट आसात म्हूण कळ्ळ्यार तांच्या फोनांत राखनासतना क्लॅराबायक सांगून आस्पत्रेक वचून जेवण पिवन व्हरून दिवची एक व्हडली संवय ताचे लागीं आसली. आनी हो विशय फाटल्या दोन चार दिसां जावन जायत्या कुटुंबाच्यांनी उल्लेख केल्लो हांवें आयकल्लो जावन आसा. क्लॅराबाय भुरग्यांनो कुटुंबाच्यानो 2016 इस्वेंत गिब्बमाक एका पिडेन ग्रासी लांबून आयकतना 3 महिनो मात्र वाचतलो म्हणून दोतोरान तुमकां कळयतना मळांत तुमच्या तकलेर पडलें तशें तुमकां अणभव जाल्लो. पूण देवान व्हड दया दाखोवन भलायके बरीत 6-7 वर्सां तुमकां गिब्बामाक दिल्लो. पिडे बाबतीत कितें वखद करूंक आसा तें पुरा तुमी केलां म्हणली तृप्ती तुमकां आसा. ताका बऱ्या मरणाची कृपा देवान दिल्या, ताच्या पिडेंत देवान ताका सड तेंप वळवळोवंक दिवना. हें पुरा चिंतून जर तर तुमी देवाक अर्घान दिशा जाल्यार खंडीत जावन थोड्यास दिसां भितर तुमचें दूख हळू जातलें आनी तशेंच जावं दी म्हणून हांगासर जमलेल्या आमा सर्वांचें मागणें. आनी निमाणे आमच्या गिब्बामाक एक बरी संवय आशिल्ली, घरा कोणी येवन फाटी वेताना तो गेटी कडेन म्हणसर ताणें पावंक वेचें आशिल्लें. गिब्बामा पळय आज कितलो लोक आयला तुका पावंक. या गिब्बामा या आमी सगळीं तुका पावंक येता सिमिस्त्रे पर्या. वाड्या तर्फेन फुलांचो रीत अर्पिता गुरुकार जोशी पिंटो. Oh.
बोधय आल बापा आमच्या बाबा सवत्म आम्ही तुझे आदीन करता ख्रिस्त ते मेल्या सगळ्या बराबर निमान दिसा ख्रिस्त संगत आपूण अर्जीवण जातलो म्हूण आम्ही ती बरोबर शांतपात येता ह्या विनाशी जिवितांत तुज्या साकराक सबार्दे नेण तुवें भरलोय अशें तुज्या उदार मनाची आनी ख्रिस्त ते भक्ताचे एकवटाचे कुण आमकां दिलें देखून आम्ही तुका दिन वाचता सर्वेस्परा आमचें प्रार्थन तुका कोल्टीन मानून घे तुज्या साकराक सर्गींचे दाराबू काड आनी आमी ह्या संवसारांत आजून आसावन ती बाबरताचे उतरांनी एकामेकाक बुजावन दिशें कर अशें ख्रिस्ताचो वे पावणू तुज्या संगाता आमच्या बाबा बराबर आमी सगळीं सदां काळजीव ख्रिस्त आमच्या सुम्या पुरवेन मग जनोनी आमी आतां संगाता भक्तीपणान आमच्या बाबाची निर्जीव कूड मातयेक लावंक समेदारीक वेता कोणेंय आमच्या बाबाच्या निर्जीव कुडीचे दीस घालूं ना म्हज्या दाव्या आनी उजव्या कुशिंतान येवन मोद्यान भायर येवचें आनी देखून मोदें कोणेंय दायक रावचें नाका वेळ जाता देखून दायकान एक अवकाश दिया कोणेंय निर्जीव कुडीचे दीस घालूं ना दाव्या आनी कुशिंतान येवन मोद्यान भायर येवचें देव बरें करूं
प्रार्थना सुमिय जिसे प्रेस्ता तीन दिस फोनन विषय के उन्होंने जो विश्वास दूर तले जो फोन तुम्हें पवित्र के लिए बस जरी जरी कुड़ी निके पुंगु करता तो तेरी पुनर्जीवन फोन सुगरो सवड़े ताते या हम चप्रार्थन मान उनके या फोन दुजा साक राख शांत विषय में ना तुम समझे पुनर्जीवन फोन आने चाहिए तर देखो उनका पुनर्जीवन करता स जो मुकामण से उस वार ससना प्रकाश को उनका पवाई उजी ऐताई अरस बरसल ऐताई ससना चा ससना क आमच्या बाबाक या जिवेतांतलो आपणासरशी देवाना पेलो देखून मातयेचे केले ताजे कोडू आम्ही मातयेक लायतां पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जालो क्रिस्त आमचे विनाशी कोडू आपली कुडी सारखी अविनाशी करतलो देखून आमच्या बाबाक सोमयाच्या आदीन करूया सोमी आपल्या शांतीन ताका वेंगू निमाणे दिसा ताजे कोड पुनर्जीवन करू आमच्या बाबा पासो तू आमच्या सोमये जेजू क्रिस्ता लागी आम्ही प्रार्थूया आणि म्हणे हांव पुनर्जीवन कोणा जिवेत म्हाका सत मानता तो मोरा जाल्यार जियेतलो आणि म्हजे तेंची येता आणि म्हाका सत मानता तो सस्नाक मोरा सोना लाजराच्या फोंडार तूं रेडलो सोमया आमची दुखां पुसून काड तुवें मेल्ल्यांक जिवांत केलें आमच्या बाबाक सासणीक जिवेत दे आपले पाप रेडले सोरांक तुवें सर बसयलोय आमच्या बाबाक तुज्या राजांत घे आमच्या बाबाक पवित्रस्थानावर नितळ केलोय पवित्रान ताजेर मर मारली तुज्या बागेवान सोमयान ताका एकठांय आमच्या बाबाक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणांत बसलोय ताका तुज्या सर्गींच्या जेवणाक बसय आमच्या बाबाच्या मरणावर वेळी आम्ही दुखेस जाल्या बाबा ताच्या दिसवणे आणि सासणीक जिवेताच्या पर्वशान आमकां देर दे देवा तूं भक्ती बरीत मागण्याक कान दिताय आज भक्ती निके पिल्या या आमचे सर प्रार्थना सांगात घाल आमच्या बापा मागणे म्हणया आमच्या बापा देवा तू भक्ती भरीत मागण्या कान दिताय आज भक्ती निके पिल्या या तुझ्या साखरा गेल पाटाक मिस सांगता सगळीच्या सुखांत वाटवला बाई क्रिस्त आमच्या समया बरोबर ससना सो विषे
Sărgat azi nu ce sânghi, tu ați
Să-și